परिणाम जालो गोंयाचे गोंयच्या पर्यावरणाचे तो आमी आयज पळयता। ह्या डिफेक्शना खातीर आयज गोंयांत सगळे कडेन वाट लागलेली आसा। पातकी परवडलो पूण घातकी न्हू, पातकी परवडलो पूण घातकी न्हू। हे जे 20 लोक जे डिफेक्ट जावन गेल्लेले पयलीं 12 आनी मागीर 8, हे लोकांक ह्या राजकारण्यांनी लोकांक ग्रांटेड घेतले आनी लोकांचो विस्वासघात केलो। हांव मुरगांवच्यान येता आनी मुरगांवच्यान आमचो डिमांड जो आसता वो कोळशाचो डिमांड आसता। आमच्या गोंयांत कोळसो नाका म्हणून आमच्या आयच्या आमदाराक आमी पयलीं सांगलेलें की आमकां कोळसो नाका, हो डिमांड तूं फुडें एसेंब्लीत पावोवपाक जाय म्हणून। पूण तो जेन्ना निवडून येयलो तेन्ना तो काँग्रेसीन निवडून येयलो आनी मागीर बीजेपीन गेलो आनी मागीर बीजेपीची भाशा उलोवपाक लागलो, कोळसो थंयच उरलो। सो हे अशे घडामोडी जावपाक जायना। लोक एक विस्वासान एका पक्षाक वोट दितात आनी मागीर राजकारणी अशे देवाचे शपथी खातात, हिंदू देवांचे शपथी खाता, क्रिस्तांव देवांचे शपथी खाता, मुस्लीम देवांचे शपथी खाता आनी पक्ष बदलून वयता। हितून इफेक्ट कोणाक जाता तर इफेक्ट त्या गोंयकारांक जाता ज्या लोकांक बदल जावो आसता। आयज आमकां बदल जावो आसलो कित्याक तर आमकां आमची शेतां रानां दोंगर न्हंय बांय झरे मँग्रोव्स पर्यावरण सगळें आमकां वाचोवपाक जाय आसलें, जे आयज आमी सगळें घट्टण निसणटाण जाताना पळयता। आयज आमी आंदोलनां जीं पळयता, उठसूट लोक आंदोलनांक जो बसता तो कित्याक बसता तर ह्या डिफेक्टेड लोकां खातीर। जर ऑपोजिशन स्ट्रॉंग आसलेले, हे लोक ऑपोजिशनान आसलेले जाल्यार ही परिस्थिती येवची नासलेली। कितें आयज आमकां ऑपोजिशनान लोक जाय आसलेले निशेध करपाक, जे आयज सरकार जबरदस्तीन नाका जाल्ले कायदे, फॉर एग्जाम्पल 39A असले कायदे आमच्या गळ्यांत घालून आमचे जमिनी काबार करपाक सोदता। त्या टायमार निशेध करपी लोक जाय आसले आनी हे निशेध करपी लोक जे ऑपोजिशनान बसोंक जाय आसले, जेंच्यांनी प्रामाणीकपणान आपले कर्तव्य निभोवपाक जाय आसले, ते सत्तेच्या आशे खातीर आनी बाकी दुसरी कसली आशा आसली ती आमकां खबर ना, पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षान गेले आनी सत्तेर वचून बसले आनी आयज सत्तेर आसलेल्या पार्टीची भाशा उलयतात। सो हे घडामोडी जावपाक जायना। आमी एक्टिविस्ट सगळे एक जावन आयज फुडें सरलेले आसा ह्या माचयेचेर, गोवा प्रथमेचेर, की आयज युनिटी ही जावपाक जाय सगळ्या पक्षांची आनी भारतीय जनता पार्टी वांगडा जर तुमी झगडटले जाल्यार युनायटेड ऑपोजिशन म्हणून झगडपाक जाय। आमी एक्टिविस्टांनी आमचो जो पावर आसा तो MP इलेक्शनाक आमी दाखयलेलो आसा। आमी आमच्या मदलो एक एक्टिविस्ट MP पदाचेर आमी पावयलेलो आसा आनी जर सपोज हे जर पार्टीज आमचे डिमांड्स आसात ते जर आयकना जाल्यार आमी कितें आमी जे स्टेप घेवपाक जाय, कितें आमी जे डेंजरस स्टेप जे लास्ट स्टेप घेवचे पडटा ते घेवपाक सुद्दां आमी फाटीं सरचे ना। देव बरें करूं।